मोगाळ बाबा भयणीनो, फोटिंगपण चलता थंयसर आमी स्वताची मनशां जावंक आमकां उलो केल्लो आसा. ह्या विशयाचेर नियाळ करतना म्हाका एका घडणेचो उगडास येता. एक भुरगो आसलो आनी तो एके भाशेन खेळपान खूब हुशार. ताका एके भाशेन धांवपाक खूब उमेद आसली आनी हो भुरगो धांवपाक एके भाशेन तो पयलो येवंक सदांच ताचो मन आसलें. ताका सदांच आपल्याक एवॉर्ड मेवचो असो ताची इच्छा आसली. पूण जायते फावटी आमी घडये हातान बरे आसत, पांयांनी बरे आसत, पूण धांवपाक आमी जाणा जावंक जाय, जाणा जावंक जाय हे भाशेन नदरेची गरज आसता. आनी हेंच म्हणून जायत्यांनी ताका एके भाशेन आडायलो, तूं वचो नाका म्हणून ताका सांगूंक लागले. ताची मायन पायन पासून ताची आडखळ कशी आसली, कारण त्या भुरग्याक दोळ्यांनी दिसनासलें. पूण ह्या भुरग्याचें मन आसलें सदांच आपूण एक बरो एथलीट जावपाचें. आनी हेंच मन घेवन ताणें एके भाशेन आपलें ट्रेनींग घेवपाक ताणें तो फुडें सोदता. हो ट्रेनींग घेता आसतना ताका एक बरो बऱ्यांतलो बरो कोच मेवता आनी हो कोच ताका बरे भाशेन एके भाशेन ट्रेन करता आनी एके भाशेन ताका एथलीट त्या रेसीक तो पावोवंक ताका वावुरता. अशें आसतना ताची आवयक नाका आसता त्या तो रेसीन भाग घेतलेलो, कित्याक एक आवयची काळीज सदांच आमी जाणा मोवाळटा आपल्या भुरग्यां सोबें. पूण अशें आसतना ह्या भुरग्याक जाय आसता आपूण ती रेस जिखपाक. पूण त्या आवयक जाय आसता ह्या आपल्या भुरग्यान लग्न जावन आपलो फुडार केल्लो. आनी अशें आसतना हो भुरगो एके भाशेन काजार जावंक फुडें सोद, काजार जावंक एके भाशेन फाटीं सोदता. पूण तरी तो सांगता तुजी खुशी जाल्यार आपूण काजार जातलो, पूण आपल्याची थोडी कंडिशन आसा आनी ती कंडिशन घालता तो तिका. पूण ती आवय एके भाशेन त्या भुरग्याक फुडें घालता लग्न जावपाक आनी ताका एके भाशेन सोयरीकेक घेवन वेता. आनी अशें आसतना तो एक ताचें एक कंडिशन आसता, तुमी घोडे आपल्याक फटयत, पूण जो आपलो कोच आसा तो आपल्याक केन्नाच फटोवचो ना. म्हणटूच जेन्ना हांव सोयरीकेक वेता त्या दिसाक म्हाका जाय त्या कोचानूय म्हज्या सांगाताक येयल्लो. आनी हीं सगळीं सोयरीकेक वेतात आनी सोयरीकेक वेता आसतना हो कोचूय ताच्या सांगाताक वेता. हो कोच एके भाशेन ताका सांगता, तो जेन्ना ताका आवय बापूय विचारता कशें दिसता पळोवपाक, सांगता बरें दिसता पळोवपाक, आनी ताचे सगळें विचारता तेन्ना ती सगळीं भितर वेतूच एके भाशेन तो कोच थंयसर आसता तेन्ना तो कोचाक विचारता खऱ्यांनीच तें पळोवंक बरें दिसता. आनी ती सांगता, तो सांगता, तो कोच ताका सांगता खऱ्यांनीच तो तें पळोवपाक एकदम बरें दिसता म्हणून. ताका कितें डिफेक्ट आसा? तो म्हणटा पयलो तो ताका म्हणटा ना कांयच आसना. पूण ह्या भुरग्याक तरी दुबाव आसता आनी ह्या दुबावाक लागून तो ताका विचारता म्हाका सांग, म्हाका कितें तरी दिसता ह्या चेडवा सोबें कितें तरी उणें आसा अशें म्हणून. आनी तेन्ना तो ताका ताचो डिफेक्ट सांगून दिता आनी हाकाच लागून तो ताका सांगता हांवें म्हज्या आवय बापायक पासून तितलो म्हजे म्हाका तितलो विस्वास आसूंक ना, ती म्हाका सोद सांगतली अशी म्हणून, पूण म्हाका तुजेर विस्वास आसलो आनी हाकाच लागून हांव तुका घेवन आयला, कारण म्हाका खात्री आसली तूं म्हाका केन्नाच फोट मारचो ना आसलो म्हणून. आनी जेन्ना हें सोद ताच्या कानार पडटा तेन्ना तो ही सोयरीक एके भाशेन मोडून उडयता. म्हाका भाव भयणी न्हू, ह्या भुरग्याक ह्या आपल्या आवयचे पासून तितलो विस्वास आसूं ना, कारण तो जाणा आसलो ही आपल्या आवय फोट मारून आपल्या एके भाशेन त्या चेडवा लागीं लग्न करतली म्हणून. पूण ह्या सराचेर ताका विस्वास आसलो, कारण तो जाणा आसलो सर आपल्याक एके भाशेन केन्नाच फोट मारचो नासलो म्हणून. म्हाका भाव भयणी न्हू, जायते फावटी घडये आमकां असले मनीस मेवतात आसतले जे स्वताक गोवाय दितात, जे स्वत उलयतात आनी स्वत उलोवंक केन्नाच फाटीं सरना तसले. पूण आमी मनीस म्हणटूच जायते फावटी चुकताय आसतली आनी जायते फावटी घडये आमी फोटींक सांगात दिता आसतली. आयच्या वाचपांनी आमी नदर मारल्यार आमकां तसलेंच दिसून येता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी नदर पळयली जाल्यार मारली जाल्यार आमकां दिसून येता कोण बरी जुवांव बणकोणीत रावून ही चीट बरयता पळय ती. आमी जाणा जायते फावटी स्वताक गोवाय दिले जाल्यार तुका ख्यास्त आसताच, पूण फोटीक फोटीकचे फोटी मारली जाल्यार जायते फावटी तूं सुंटोन वेता आनी जायते फावटी स्वताक गोवाय दितना तुका बणकोण पासून फावो जाता आनी तसलेंच जुवां विशीं घडटा. बणकोणीत रावन पासून लोकांक तो एके भाशेन सांगता स्वताक गवाय दियात, म्हणजे भावा जो तुमचो आसा, तुमचे भितर जो भावात घातलेलो आसा तो सांबाळात. जायते पिडापीड तांकां सोंसचें पडटालें. जायते जुदेवा मदें आनी रोमकारां मदें थंयसर गेरां चलतालीं, झुजां चलतालीं. आनी असल्या वेळार असल्या हातून पासून तो तांकां सांगता, तुमचो भावात सांबाळून दवरात. जायतीं गिरेस्त मनशां एके भाशेन फटीक सांगात दिवन भावात सोडून वेतात. एके भाशेन नश्ट्याच्या मनशाच्या सांगात ती ताका ती दवरतात. पूण जो गरीब पासून गरीब लोक आसलो तो आपलो भावात सांबाळूंक ती वावुरतात, आपलो भावात तीर दवरूंक ती वावुरतात. आनी हाकाच लागून तांकां जायतें सोंसचें पडटा, जायत्यांक मारतीर पासून जावचें पडटा. तरी आसतना ती आपलो भावात सोडिना. आनी आमी आयकलां, जी कोण भावाताक तीर रावता तांकां स्वर्ग फावो जातलो म्हणून जुवांव बाकी जुवांव तांकां उगडास कोत्ता. आनी जी कोण नश्टेपणान जियेतात ताचो शेवटूय आमी आयकला. मोगाळ भाव भयणी न्हू, आयच्या शुभ वर्तमानान नदर मारल्यार आमकां दिसून येता ह्या अंजिराच्या झाडाची वपार जेजू तांकां शिसांक सांगता. तयार आसूंक जाय, तयार रावात म्हूण तो तांकां सांगता. आमी तयार आसाव काय? आमी आमचो फुडलो वेळ पळयला काय? कितें आमकां रावता तें आमी पळयलां काय? मोगाळ भाव भयणी न्हू, जायते फावटी आमी एक बारीक फोट मारता. बारीक फोटीचेर त्यो अदीक मोट्यो फोटी वाडत वाडत वेता आनी एके भाशेन आमी फोटींगपणाची मनशां कशीं आमी जावंक पावता. मोगाळ भाव भयणी न्हू, आमी फोटीक गवाय दिता आनी जायते फावटी आमी पवित्र पुस्तकाचेर पासून हात दवरून आमी एके भाशेन फोटीक गवाय दिता. सत उलोवंक आमकां आयज उलो केल्लो आसा. ज्या दिसाक आमी बावतिज्म घेतला त्या दिसाक आमकां सगल्यांक आमी उजवाडाची मनशां जाल्लीं आसा. हो उजवाड आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक दिसून येवंक जाय. फोट मारप हें सगल्यांक सोंपें, पूण सत उलोवपाक भोव अवघड. जायते फावटी आमी घडये एक फोट मारता, पूण तीच फोट धांपपाक आमकां जायत्यो अदीक फोट्यो मारच्यो पडटा. पूण ती फोट एका ना एका एका दिसाक उक्ती जाताच आनी त्या दिसाक तशें ताचो शेवट आमी जाणा कितें जाता पळय तो. तर मोगाळ भाव भयणी न्हू, आमी सत उलोवया. आमकां जो उजवाड आमकां बावतिज्मा दिसा मेवल्लो आसा, स्वताची मनशां जी आमी जाल्लीं आसात, जो क्रिस्ताचो उजवाड आमकां मेवल्लो आसा तो उजवाड आमी दुसऱ्यांक दिवंक वावरुया. स्वताचे गवाय आमी जावया, स्वताचे परगटणार आमी जावया. अवघड जातलें ना न्हय, स्वत उलोवंक अवघड जातलें, पूण आमी स्वताची मनशां जावया. मोगाळ भाव भयणी न्हू, तुमी म्हजें उतर तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार तुमी खरेपणी म्हजे शीस जातल्यात आनी तुमकां सोत कळोन येतलें आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतलें. ही आमी उतरां जुवाच्या शुवर्तमानान आठव्या वेस्वरान आमकां ही मेळटात. म्हजे भाव भयणी न्हू, आमकां आमी स्वताची मनशां म्हणटोच स्वतान आमी चलुया, स्वताची गवाय आमी जावया. आनी जी कोण फटींगपणान जियेतात ह्या सराचो उगडास आमी करुया. ह्या भुरग्याक आपल्या आवयचेर पासून तितलो विस्वास आसूंक ना, पूण ह्या सराचेर आसलो आनी हाकाच लागून ह्या सरान ताचो विस्वास एके भाशेन केन्नाच तुटून उडोवंक दिवंक ना. तो ताचो विस्वास ताणें सदांच सांबाळून दवरलो आनी हाकाच लागून एके भाशेन तो जावंक पावलो स्वताचो गवाय. आमच्या जिवितान आमी जरी वावराक वेता, जावं आमचें शिकप करता वो खंयसरूय आमी आसूं, क्रिस्त हांव म्हणजे क्रिस्ता भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. दुसऱ्यांनी आमचें जिवीत पळयता तेन्ना तांणी म्हणूंक जाय, खरेंच हो एक खरो क्रिस्तांव, कारण तो केन्नाच फोटी मारिना, सदांच स्वताक गवाय दिता. असली मनशां आमी जावंक वावरूंक जाय आनी हेंच करूंक आमकां सगल्यांक बापाचो आदार आनी बळ ह्या मिसांत आमी मागून घेवया.